पय दिसली पयात तुम्ही। हाँ स्पेशली आता ताका सांगला हांवें म्हजी बॅटरी डाउन आसल्या कारणान म्हजे हाजेर ट्रांसफर कर, सो हांव तुमकां मागीर अपलोड करता म्हणजे फेसबुकार। सो सांगपाचें म्हणजे कितें, ही आतां अशी जी बसता हांगा पळय, हें गार्डन तें मुन्सिपल गार्डन तें फुडें आसा तें हिंदू फार्मासी बी आसा तें, अशी बसतात। आतां रात जर जाली आनी फाल्यां जर हें खंयची शटरां बी फोडपाक चालू केलां कोण जबाबदार, हें मातशें हाजेर पुलिसांनी बी लक्ष घेवपाक जाय, म्हापशा तेंची मुन्सिपालिटी बा तांणी हाजेर लक्ष करपाक जाय। कित्याक पळय हो रस्तो जो आसा तो पळय थंय काफे बसले आसा पळय फुडें, ते काफे बसले रेस्टॉरंट, आनी हाज्या फाटल्यान आसा हिंदू फार्मासी, आनी हांगा बसला ती ह्या कॉर्नराक। सो हांव रिक्वेस्ट करता पणजे मुन्सिपालिटीक आनी पुलिसांकूय की हांचेर सारकी कारवाय करपाची गरज आसा। हाजे पयले हांवें व्हिडियो घाल्ले ते अशें बसप म्हणजे हांगा डेंजर आसा, ती रातची एकामेकांक मारी येता पिवन किंवां कितें कसल्यो अडचण्यो जाता, चोरी जावं येता। तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करतां की हाजेर इमिजियट पुलिसांनी एक्शन घेवपाक जाय म्हणून। थँक्यू।